व्हिडिओ गावातलो पळया, गावान म्हणजे आजरासून हांगा आंबोली येता पळय तो रोड, ते पळय गांवान हांगा हे सिमेंट रोड जाले, सिमेंट रोड. आणि म्हापसा शहरान वणक्यांचे रोड. लोक ते वणके रस्ते कितें म्हणटा ते वणके मेजून म्हणजे चंद्रार बीन पावता पळय तसो रोड जाला. चंद्रार वचपाचें ना आनी कोणी. आता ते सॅटेलायट बीन सोडटा आनी म्हापसान सोडल्यार सारकी पावतली चंद्रार. कित्याक चंद्रात म्हापसान येयल्लेला न्हू, ते वणके सारखे दिसतात. आनी चंद्रार उदीकूय गावला, पावस पडटकूच चंद्रार उदीकूय गावता वणक्यांनी. कळ्ळें न्हू. ह्या MLA म्हापशेच्या आनी बाकीचे खंयचे खंयचे वणके पडल्या पळय, कावन्सिलरांक घेवन हेनी हांगा एक हो गांव मातसो पळोवन येवपाचो एकदां. रोड कसो कितें बांदला पळय तो, कितलो लेवल रोड आहा पळय तो. आनी ह्या गांवाचें डेव्हलपमेंट अशें जालें जाल्यार म्हापसा शहराचें डेव्हलपमेंट अजून कित्याक जायना आनी कित्याक फाटीं उरला ते सांगते ते. नाल्यार तेणी जायना जाल्यार रिजायन जावपाचें, दुसऱ्याक कोणाक तरी चान्स दिवपाचो. तेजी म्युन्सिपाल्टी काम कांय करना आनी तोय काम कांय करना. कळ्ळें न्हू. हांव तेजे कडेन मागता हो व्हिडिओ तेणी पळोवपाचो आनी हांगासर एक स्टडी टूर म्हणटा पळय तो करपाचो. म्युन्सिपाल्टी सगळ्या ऑफिसरांक घेवन, इंजिनियरांक घेवन आनी PWDचे इंजिनियर आहा पळय तांकां घेवन स्टडी टूर करपाचो हांगासर. कळ्ळें. एक बस भरून लोक घेवन येवपाचे हांगा. रोड कॉन्ट्रॅक्टराक बीन समजा ह्याच कॉन्ट्रॅक्टराक तो कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाचो म्हापसा शहराचो आनी पळोवपाचें कितलो विकास जाता काय ना तो. काय आनीक 9 म्हयने लागतले विकास जावपाक. हांगा टोलूच घातला पळय, पयशे तेंचे भरोंक जाय म्हणून. सारकें आहा ते. डेव्हलपमेंट केला जाल्यार तेंचे पयशे भरोंक जाय. अशें म्हापसान मागीर टोल घाला आनी तुमचेच कॉन्ट्रॅक्टराक दिया आनी तुमच्याच एक कावन्सिलराक इनवॉल्व करा भितर. पयशे तुमीच घाला आनी टोलूय तुमीच घेयात. हें जाला सद्या. पार्किंग बिर्किंग आपले आपुणूच घेतात. कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव, कावन्सिलराचे आनी व्हडल्या मनशाचे पयशे. सगळो झोल चलता. हे पळय, हें आतां आंबोले वयता त्या रोडाक. निपाणी आजरासून आंबोले येता पळय तो रोड हो आतां पळय. कशें डेव्हलपमेंट, कशें लायटी बीन पळया. आनी म्हापसा इतलें व्हडलें शहर जावन कांयच ना. हे पळय, हे तेंचे बस स्टँड पळया काय बरें पळय. तकटुले आहा पूण बरें आहा. आनी रोडाची क्वॉलिटी पळया. कशे टर्न, खंय बोर्ड लायल्या पळया. म्हापशान खंयचे बोर्ड काळे पडल्या, वांकडे जाल्या. खंयची नांवां लवळ्या, ती पुसाप ना, धुवाप ना. पळय वयर बोर्ड पळय कशें आहा ते. सिस्टमॅटीक प्लॅनिंग करून घातला. थोडे लोक कित्याक आपले सर्व्हिस सेंटर, शोरुमाचीच कामां बरी करता, बाकीचे लोकांचे काय पडलेलेच ना. ते 5 वर्सांनी एकदां मागीर 2 महिने 3 महिने इलेक्शनाक आसतनाच काम करप, दाखोवप, सगळ्याक भोंवप, हेजो व्हाळ पडला काय ना तो पळोवप, त्या व्हाळा कडेन येवन फोटो मारप, तो मागीर न्यूजवाल्यांक आपोवप, हांगासर आपूण व्हाळा कडेन येतलो, थंयसर यो मातशें सगळ्यांक फोटो मारपाक. ती पब्लिसिटी करप आनी कांय ना. दुसरी कसलीच ना. कामां करपाची कसलीच येना. हो रोड पळया, हे मुद्दम म्युन्सिपाल्टीक ते सगळ्या स्टाफाक, इंजिनियराक बीन घेवन या, कावन्सिलरांक बीन, आनी हे रोडाची स्टडी टूर करा. चड पयस ना. ही बस स्टँडार सुद्दां पळया काय बरी बांदल्या पळय, सिस्टमॅटीक. चडपाक सुद्दां लोकांक त्रास ना तशी बांदलेली आहा. हेंचे बस स्टँड वयर जाल्यार सपना ना, काय ना काय ना. लोकांक येंग मारून वयर एकामेकाक हात धरून वयर चडचें पडटा. आनी खंयच्या बस स्टँडाचेर पत्रे सुद्दां ना. हांगासर पळय सिस्टमॅटीक केला, इल्लीशी केल्या पूण सिस्टमॅटीक केला पळय. टर्न बीन पळय कशें, आनी पट्टे बिट्टे पळया. म्हापशान खंयच्या रोडाक पट्टे दिसता जाल्यार अशें सांगा भितर सिटींतले. हो गांवांतलो रोड. गांवान अशें डेव्हलपमेंट जाता पळय. हांगासर इन्कम काय ना हांकां, पूण पळय रोड कशें जाले ते पळया. ही झलक तुमकां ही, कळ्ळें न्हू. आतां तरी मातशें सुधरा आनी म्हापसा खातीर कितें तरी कर. कित्याक लोकांच्या दारार वयता आपले एकदां हाड, एकदां हाड, एकदां हाड. हाडले काय मागीर तांकां पानां पुसप. आपूण घरा ना, हांगा ना, थंय ना, फोन घेवप ना. कोण दारार येयलो जाल्यार मागीर ताका सांगप आपूण ना म्हूण सांग.
नाल्यार मागीर ताका सांगप गावलो चुकोन दिसलो जाल्यार सांगप तुवें जातलें काम सांगला ताका म्हूण बेश्टोच फोन मारप एकल्या मनशाक आनी तो गेलो काय मनीस भायर सरलो काय तेजें काम करूंक जायना अशें सांगप. आतां आमी हांगासर पावलेले आहा आजरा पावले आजरा हे पळय सिटीन सुद्दां पळय कसो रोड आहा तो सिटीन सुद्दां पळय आतां कसो रोड केला तो सारको चकचकीत रोड. हांगासर ते पट्टे बिट्टे मारपाचे आहा ते आतां कॉन्क्रीट रोड. आजरासून निपाणी वयता तो रोड पळया आनी आमचे हांगासर गोंयान कॉन्ट्रॅक्टरान तो हायवे केला ते रोड पळय हेजी क्वॉलिटी पळया बील पळय आनी गोंयांतलो इतलो व्हडलो हायवे वयर सकयल चिराळ आनी हे आनी ते हेका म्हणटा रोड. गाडी पळय कशी खंय चलता ते पळय पळय गाडी पळय कशी गेल्या ती आनी गोंयान कॉन्ट्रॅक्टरान बांदल्यात ते रोड पळया सगळे.